तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडेना. ह्या वर्साची नवी खुशालकाय, आनी ती खुशालकाय म्हणल्यार नव्या वर्सान पयलो तियात्र रिलीज जाता. जॉसलन फुटाटो आपल्या पेन्नान बरयलेलो चवथो तियात्र, जाका नांव दिलां लंडन ड्रिम्स. एल्सी, लंडन ड्रिम्स कितें पळय तें तूं सांगतलें? लंडन ड्रीम्स कितें तें तुमकां जाणा जावंक जाय जाल्यार तुमी आमच्या तियात्राक येवचे आनी पळोवचे. सारकें. सो तियात्राक तुमी सगल्यांनीच येवंक जाय. आनी बरी म्हणल्यार, व्हडली खुशालकाय म्हणल्यार गोंयांतान आमचो फामाद एस कॉमेडियन बाब सॅली येता, पॉलिटिकल क्वीन ओल्गा वाज आनी किंग ऑफ सेंच्युरी रोसवन ह्या तियात्रान गोंया सावन युके घेता. तशेंच युकेचे प्रोफेशनल आर्टिस्ट लंडनचे तशेंच स्विंडनचे ह्या तियात्रान भाग घेता. देखून कोणूच चुकोय नासतना ह्या तियात्राक येवचे. हो तियात्र पयलोच रिलीज जातलो वेम्बलीच्या शारांत सॅडबरी हॉलान, सुरू जावन सांजच्या 6 वाजता. 10 तारीख जातलो फेल्थम, सुरू जावन 4 वाजता. आनी उरलेले, एल्सी, कशें सांगतले? उरलेले शो जातले सावथ हॉल, फेदरस्टोन हाय स्कूल. पयलो शो जातलो 12:30 आनी दुसरो शो जातलो 5:30. तशेंच स्विंडन जातलो शो 12 तारखेर सांजेच्या 6. सो चुकय नासतना तुमी सगल्यांनी येवचे आनी आमकां पळोवचें येवन. तियात्रान.